बाबा माझ्या हे आनी कसलें नुस्तें जर कोणाक खबर आसा जाल्यार कमेंट करून सांगा. तर हॅलो गायज, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 69. सकाळी उठले, देवपूजा बीन केली आणि ह्या घरान येयल्यान पयलीं च्या घेवपाक येयले. आयज असले खुब्यांचे तोंडाक केले मम्मीन आनी खुटी च्या. तर च्या बी घेतली आणि खुशी म्हणपाक लागली आपल्या वांगडा मातशें यो. त्याचे ॲडमिशनाचे फॉर्म सबमीट करपाक जाय आसले म्हणून आमी गेल्ली कॉलेजीन त्याच्या. ती म्हटल्यार गव्हर्मेंट कॉलेज पेडण्या. सो थंयसर बी येयली आनी मातसो वेट करचो पडलो कित्याक जो सरा कडेन दिवपाक जाय आसली तो नासलो. मागीर थंयच्यान आमी त्याच्या मावशेगेर गेली कित्याक कॉलेजी पासून त्याची मावशेले घर लागीत आहा. सो ते म्हणपाक लागले आयज तुका मावशेगेर व्हरून हाडटा पूण तूं केन्ना पावूंक ना. आनी तेंच्या सारके रस्त्याकूच तेकोन घर आहा. घरा येवन पळयता जाल्यार म्हजो बाबलो येयलो आनी कितें म्हणटा तो आयका. मागीर जेयले बीन तेज्या वांगडा असो टायम घालयलो आनी मागीर गेले मामागेर. आनी मामागेर यो जाल्यार मामा हो कसलो तरी वेगळोच नुस्तो घेवन येयलो गोरोवन. तर ह्या नुस्त्याचें नांव कोणाक खबर आसा जाल्यार कमेंट करून सांगा. हांव जाल्यार फर्स्ट टायम पळयता. आनी घरा येयले आनी म्हजें लक्ष ह्या फुलाचेर गेलें. मम्मी म्हाका सकाळी गजाल सांगताली ह्या फुलाची, फोटो काडटा जाल्यार काड म्हणून. सो ह्या फुलाचें नांव कमेंट करून सांगा. म्हाका तर खबर आसा फ्रेंड्स. तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग.